आमी बेतोडा टू निरंकाल रोडार आसा, जे जाग्यार काल गोमंतकान स्टोरी केल्ली की हांगा जो रोड आसा तो सोबन खड्डेमय जाला आनी वाहन चालकांक त्रास जाता म्हणून आयज हे कामाची जी बातमीची दखल घेवन आयज हे कामाची हांगा खरीच सुरवात जाल्ली आसा। जे कवर मांडपाचे जे फोंडकुलां जी पडलेली मोठी ते जाग्यार कवर मांडपाचें काम चालू आसा आनी हांगा रोखडेंच वॉटमिक्स जातलें अशें कळटा, कारण हे जे रस्त्याची सायडीन सगळे कवर मांडपाचें त्या फोंडकुलांनी कवर मांडपाचें हे काम जोरान चालू आसा। रितसर सगळ्यांचे डोळे उगडले काय कितें उगडले आनी आतां हे कामाचे रस्त्याच्या कामाची सुरवात जाल्ली आसा। गोमंतक बेतोडा ग्रामपंचायतीच्या नागरीक ह्या नात्यान आज आमी रस्त्या खातीर हांगासर येवन पत्रकार भावा मुखार आयज रस्त्या संबंधी उलोवपाचें आसा। तेन्ना हे रस्त्याक जे पळय आतां 2 वर्सां जालीं आमी बोबाट मारता की रस्त्याक फोंडकुलां पडलेलीं आसा, कितलेशेच लोक पडोन मेले मोडले, तरी आसतना सरकाराक जाय घेयना आनी गेले 2 वर्सां मेरेन आमी हेच त्रासांतल्यान ह्या रस्त्यांतल्यान वयता। आयज हांगासर पळयता आसता तुमी ह्या रस्त्या खातीर आमी कितलेशेच प्रेस कॉन्फरन्सा पत्रकार भावा बरोबर येयले तेन्ना हे रस्त्याचे जे टेंडर जाल्ली 9 कोटी टेंडर जाल्ली ती 9 कोटीची टेंडर 12 कोटीच्या वयर पावली आनी आतां आमी आमच्या स्थानीक आमदाराच्या तोंडांतल्यान आयकता की 20 काय 21 कोटीची कितें टेंडर जाल्ले आसा म्हणून। म्हणजे हे रस्त्याक कितले कोटी हे सरकार घालता हेजे डिपार्टमेंटाच्यान लोकांक कळोवचें पडटलें। त्याच बरोबर ह्या रस्त्या खातीर जेन्ना वारंवार आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेन्ना सरकार खंय तरी जागो जाता आनी 2-2 दिसांनी हे प्रेस मारपाचें पळय वर्क काम चालू करता। अशे तरेन ह्या सरकारान जे पळय आमचे पब्लीक लोकांचे पयशे आसा ते मातयेन घालता, कित्याक तो पयसो लोकां मेरेन पावना। तेन्ना सरकारान हेजेर कायदेशीर अशें ठोस असो एक्शन घेवन ते रस्तो जो पळय आसा आमचो हॉटमिक्स करचो आनी लोकांक वेवस्थीत वचपाक वाट करून दिवची, इतलें आमी लोकां मेरेन मागता। म्हाका येवकार गेली 2 वर्सां आमी हो रस्तो हांगासर हॉटमिक्स जावचो किंवा रस्त्याचें काम जावचें अशें म्हणून पत्रकाराच्या मार्फत आमी आवाज एक उडयतालो आनी आयज खंय ना खंय तरी काल सुद्दां आमी एक प्रेस घेतलेली आनी रोखडोच तेजो आयज दुसरे दिसा इफेक्ट जो तुमकां फाटल्यान आमच्या पळोवपाक मेळटा की हांगासर फाटल्यान तेंच्यांनी कवर हाडून हांगा कवर मांडपाचें काम चालू केल्लें आसा। ताका लागून हांव सगळ्यान पयलीं PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत सर आसा हेंचे हांव आभार मानता। तेच प्रमाणे सरकारान हेजेर एक्शन घेतलें ताका लागून तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा। आयज आमी जेन्ना आतां आमचो जेई जो गौतम आसा हेका आमी जेन्ना फोन कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना आमकां अशें कळ्ळें की हो टेंडर न्हू तर हे काम जें आसा हे काम रस्त्याचें रिपेर करपाचें काम हांगासर चालू केल्लें आसा। तेन्ना सरकारा कडेन आमचें मागणें आसा की हो परमनंट एका सोल्युशन आमकां मेळपाक जाय आनी एक हो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा कोण नायर म्हणून एक कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेजें काम हांगासर चालू जाल्लें आसा। पूण हें एक टेम्पररी सोल्युशन आसा आनी हांगा परमनंट सोल्युशन काडपाची आयज अत्यंत गरज आसा। त्याच प्रमाणे वारंवार आमी हांगासर 2 वर्सां जालीं हांगा आवाज उडयता आनी पत्रकार भावांनी आमकां हांगा भरपूर सहकार्य केल्लें आसा। ताका लागून पत्रकार भावाचें आमी देव बरें करूं म्हणटा। हेजें जे क्रेडीट आसा हे खंयच सरपंचान घेवचें न्हू आनी फाल्यां सकाळीं अशें म्हणचें न्हू की सरपंचान आपूण हांगासर आपल्याक लागून काम जालां अशें म्हणून, कारण ताका ही संवय जाल्ली आसा की ज्या वेळार काम जाता त्या वेळार तो म्हणटा की हें सगळें आपणी केलां अशें म्हणून।
तेन्ना हांव तेजे कडेन मागता की तेणें अशें आपल्या क्रेडिटान घेवचें न्हू. हांव म्हाज्या मनांतल्यान पत्रकाराचें परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. 2 वर्सां तेंच्यांनी आमच्या बरोबर रावन जो आवाज उडयलो तेचे खंय ना खंय तरी आयज आमकां बेतोडकारांक फळ मेळटा. ताका लागून परत एकदां पत्रकार भावाचें आनी सरकार आनी आजचो नवीन आमचो जो PWD मिनिस्टर जाला दिगंबर कामत तेंचे हांव मना पासून देव बरें करूं म्हणटा.